उदय बाब हांवें वाचलां आनी आमकां सगळ्यांकूच सगळ्यांच्या स्टेटमेंटाचेर रिटर्न करप हांव रिएक्ट करपाचें आमकां गरज ना. सी आमी इतिहासांत वचून कसलो फायदो ना. कळना तुका गोंयचे जे इंडिजिनस पीपल आहा ते हालीं शेड्यूल कास्ट मागीर जायते लोक येयले भारताच्या कॉन्स्टिट्युशनान बरयल्लें आसा गेट दॅट डिस्क्रिमिनेशन ऑन द लायन्स ऑफ स्क्रिप्ट कळना तुका इज नॉट अलाउड. जो सरकार आसा ते कॅनॉट डिनाय द ग्राउंड रियलिटी की हिंगा गोंयची कोंकणी आहा म्हणून. एंड भारताच्या कॉन्स्टिट्युशनान बरयल्लें आसा की एज पर द कॉन्स्टिट्युशन इट इज सेड दॅट there cannot be discrimination on the basis of script, and that is why we are going to fight for it. Transform your home with Urban Concept Interiors. Visit us for a wide range of stylish and customizable furniture. We offer office chairs, modular kitchens, garden furniture, curtains, carpets, mats, sofas, dining sets, beds, and much more. Both indoor and outdoor furniture available. Our address is St. Joaquin Road, Borda, Margav, Goa. Or call us at 9958733688 or 9845513777. आयची आमी प्रेस कॉन्फरन्स इतल्या खातीर आपुली फाटल्या दिसांनी घडामोडी जाली मातशे आनी आमचे दोग जाण वांगडी कुशीन चलोन गेले. सो तो जागो आमकां भरून हाडूंक जाय आसलो म्हणून आमचे मुळावे जे कोण वांगडी आसलेले वांगडी आसलेले ग्लोबल कोंकणी म्हणून ते म्हणून लागले आमी जोमात घेवया आनी आयच्या दिसा ते जागे भरून काडले. तेच्या खातीर जोमात काडली. सो आमी जोमात आपयली आनी जुंय उणें पडलेले कोण भरून घेवपाचे ते भरून घेतले आनी आमकां नवो प्रेसिडेंट जालो. सो तो जागो आमी आंतोनी आल्वारीस बाबाक दिला आनी आमकां एक वायस प्रेसिडेंट जालो ओपोजिट. तो आमी बाब फ्रांसीस झेवियर फेर्नांदीस शिवोलेचो ताका दिलो. मेळून घेवपाक वी आर नॉट एक्सक्लुडींग एनी मेजर्स. कितें भायर कोणाक दवरप ना. जो कोणाचे पांय पडपाक जाय तुमचे कोणाचे कितें करपाक जाय आमी कितें करपाक रेडी आसा. कळना पॉलिटिशनाचेर सगळ्यांचे कितें करपाक रेडी आसा. पूण एक कितें आसता तेका जो पॉलिटिकल ओवरटोन दिवप विथ दॅट स्लोगन पद्यार जाय काय खुर्ची जाय हें मातशें एक आमी सांगून सोडून दिवपाक जाय आनी बरे भाशेन भासाभास करून रोमी कित्याक जाय तें भासाभास करून आमी हें करतले. आता तुमचा दुसरो स्लोगन बी आसतलो काय कितें रोमी जाय काय रोमी जाय आमची आतां आमी कांय थारावंक ना कित्याक आमची आतां एक्झिक्युटीव मिटींग जावपाची आसा. सो थंयसर आमच्यो कार्यावळी कितें आसा तेजेर भासाभास करून फुडें वयतली आनी कितें आहा जाल्यार मागीर तुमकां सांगता. सिनियर एडवोकेट आनी कोंकणींतले बरे वावराडी लेखक बीन रायटर्स आसा जशे डॉक्टर उदय बाब भेंब्रे बीन ते म्हणटा की रोमी कोंकणी जी स्क्रिप्ट आसा ते कायद्या अंतर्गत ती दोन अशे एकाच भाशेची स्क्रिप्ट घालप हे खंयसरच ना भारतान म्हणटा. भारतभरात खंयच ना दोन स्क्रिप्ट एका हेचे लँग्वेजीचे. जर तशें करप जाल्यार एडमिनिस्ट्रेटीव जे कितें हे आसता ऑफिशियल नोटिफिकेशन्स आसता ऑर्डरी आसता सरकारी आनी तशें काम आहा तितून आनी वावर वाडटलो अशें तेचें म्हणणें आसा. उदय बाब हांवें वाचलां आनी आमकां सगळ्यांकूच सगळ्यांच्या स्टेटमेंटाचेर रिटर्न करप हांव रिएक्ट करपाचें आमकां गरज ना. जेन्ना गोंय इंडियेंत पावलें तेन्ना ते 1961 ताज्या पयलीं कमिटी काडली तुमचे कडेन वेदर द स्टेट्स वूड बी फॉर्म्ड ऑन लिंग्विस्टीक लायन्स जावं ना आनी कमिटी काडली. जो जें सिट्युएशन गोंय आसलें दॅट नोबडी कॅन डिनाय की आमचे कोंकणीक दोन स्क्रिप्ट आसले एक रोमी आनी एक देवनागरी. हे म्हाका दिसना बाकीचे हेर स्टेटींनी तुमचे कडेन आहा देखून जाल्यार दे आर नॉट प्रोसीड तांकां अमकी स्क्रिप्ट जायना. आतां भारताच्या कॉन्स्टिट्युशनान बरयल्लें आसा गेट दॅट डिस्क्रिमिनेशन ऑन द लायन्स ऑफ स्क्रिप्ट कळना इज नॉट अलाउड. डिस्क्रिमिनेशन जाता. आतां उदय बाब भेंब्रो म्हणटा की रोमी येयली कोण पुर्तुगेज येयली तेन्ना हो अपघात घडलो. सी आमी इतिहासांत वचून कसलो फायदो ना. कळना तुका गोंयचे जे इंडिजिनस पीपल आहा ते हालीं शेड्यूल कास्ट मागीर जायते लोक येयले हेमताक सोन आनी सगळे. सो इतिहास म्हणटा तो सगळे अपघातूच घडलेले. कळ्ळें तुका. बट जो सरकार आसा ते कॅनॉट डिनाय द ग्राउंड रियलिटी की हिंगा गोंयची कोंकणी आहा म्हणून. एंड भारताच्या कॉन्स्टिट्युशनान बरयल्लें आसा की एज पर
constitution it is said that there cannot be discrimination on the basis of script, and that is why we have to fight for it. हे उदय बाबाच्या मनान घालता आमकां तो केन्नाच एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळो ना, पूण हे प्रेस कॉन्फरन्सान हांव ताका सांगूंक सोदता. तुमचे आतां पळय पयलींची कमिटी आनी आतांची भितर स्प्लीट जाला पळय न्ही, कितें कारण तें नेमकें? स्प्लीट जावंक ना, कमिटी तशीच आहा, फक्त 2 जाण गेल्या, तेंचे बदले कांय 2 जाणां. बट ते बीन तुमचे हे आशिल्ले न्ही, फावंडर हे आशिल्ले न्ही. So on that committee has accepted their resignation. सर कितें आसता, एक ग्रूप आसता, वेगवेगळे ग्रूप, पण खंयचोय तो ग्रूप जावन तितून गैरसमज आनी समज मिसअंडरस्टँडींग अंडरस्टँडींग हे आसताच, पूण वायटान कांय कोणूच कितें आमी आयकलां त्या प्रमाणे काही एलिगेशन्स जाली आनी काही पॉलिटिकल इंटरफियरन्स जाले म्हणून स्प्लीट जाल्या म्हणून आमी आयकता. तशें कांयच ना. आमकां सगळे ग्रूप आमकां जाय, अख्ख्या देशांतले, गोंयचे तशेंच भायले सगळे एकवटान आमी मुखार वयतली. पण आतां अशे 2 ग्रूप जाले जाल्यार तुमकां दिसना तुमचो जो मुवमेंट आहा ताजेर इम्पॅक्ट जातलो म्हणून? कितलेय ग्रूप कितें आसता, कोंकणीचें जें कोणें आंगण आसता तें बरें म्हणलें आसा. हे आंगणान कोणाच्यानूय कसलोय वावर करून कोंकणी खातीर वावरूंक जाता. सो कोणें कोणाक आडावंक जायना, सगळ्यांक कितें म्हणटा फ्रिडम आहा. सो तांकां दिसलें कुशीन वचून तांचो तो बरो वावर जाता जाल्यार जावं न्हू, फायनली आनी रोमी कोंकणी खातीर. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.